करूं शाळेंत रावन तुज्या भुरग्याले आवय येता थंय हय कोणाले येता पयल्या कित्याक राव जाय आपा येतलें येतलें काका तापयता मागीर म्हाका थंय रावल्यार घरा चल म्हणटा हें अभ्यास करना म्हणटा मागीर. सो गायज आयज हांवें केल्या गोडाचे फोव एंड हांगा हांवें च्या दवरल्या खतखतपाक. कितें पळोवपा जाय युट्यूब म्हणो कितें युट्यूब सारकें म्हण युट्यूब म्हण युट्यूब म्हण जाल्यार लायतलें युट्यूब युट्यूब कळना तुका म्हणपा. सो आय एम वेअरिंग दीस सँडल्स. कामाचें कामूय जालें आनी वॉकिंगेची वॉकिंगूय जाली आनी मसाजाची मसाजूय बीन जाली. राव मार सारको केस पाड घाल नाका फोटो मार तेन्ना सारको राव उबो कळ्ळें. आय कार्डाक फोटो मारतले आय कार्डाक लागून कसो रावतलो दाखे हांसोन राव सारको. वेरी गुड. वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. पळय हांगा हाय गायज म्हण. गुड मॉर्निंग गायज. सो एज युज्युअल जाल्यांक 8:30 न्हू 8:45 जाली. पावसान मातसो धीर धरला कमी आसा पावस आयज. सो आमी वयता स्कुलान. ओ फोटो काडपाक दी चावी दी गाडयेची. सो गायज हांवें हांव स्कुलान पावून येयल्लें आसा आनी घरा कडेन येवन हांव मटकीची भाजी करपाक सगळें सामान काडलां. कांदो चिरताले दोळ्यान गेलो म्हाज्या रोकडो कांदो दोळ्यान वयता. सो फाटल्या ब्लॉगान पळयला आसतलो तुमी मटकीची भाजी केल्ली ती. आतां तुमकां हांव दाखयना. सो गायज पळय आतां पयलीं हांव काडटालें हिंदीन ब्लॉग्स काडटालें हिंदीन कित्याक काडटालें तें बीन सांगता तुमकां हांव. यूट्यूब जो आसा तो सगळ्यां खातीर मिन्स वर्ल्ड वायड सगळे विडियोज पळयतात आनी हिंदी जी आसा आमची नॅशनल लँग्वेज ती चडशा जाणांक खबरूच आसा. 90% खबर आसतली लोकांक. सो तेका लागून हांव हिंदीन ब्लॉग काडटालें पूण हिंदीन म्हाजे तितले चलना जाले ब्लॉग तितले व्ह्यूज बीन येयनाशिल्ले आनी म्हाका 2-3 जाणां कडल्यान कळ्ळें की हिंदीन अशें हिंदी तितले हिंदीन कित्याक काडटा गोंयान म्हटल्यार गोंयची न्हू म्हणटकीर कोंकणीन काडप ब्लॉग्स अशें म्हणटकीर हांवें तेजे पयलींच हांव चिंत्तालें की कोंकणीन काडून पळोवया थोडे दीस अशें म्हणून. सो हांवें मागीर कोंकणीन ब्लॉग्स काडपाक चालू केले आनी कोंकणीन म्हाका व्ह्यूज बरे येतात बरे पडटा व्ह्यूज. सो आतां कितें जालें आतां कोंकणीन ब्लॉग काडटा. सो काल म्हाका एकट्यान कॉल केलो आनी म्हाका खबर ना हांवेंनूच कॉल केल्लो की तुका युट्यूबाचो लिंक धाडूं गो अशें म्हणून. सो तें आपूण तुजे ब्लॉग पळयता हांवें म्हटलें ब्लॉग पळयता आनी सांगो बीन ना तर मुगो म्हाका ना म्हणपा लागलें. तुका मागीर सबस्क्रायब बीन करीत जाल्यार कळत जाल्यार म्हणून आपणें करून सांगोना म्हणपा लागलें. हांवें कशें म्हाजे ब्लॉग्स बरे अशें आसा हय आसा बरें फक्त मातशी उलोवपाची लँग्वेज जी आसा ती मातशी सुदार खंय. आतां लँग्वेज आतां हिंदींतल्यान हांव कोंकणीन पावलें आतां कोंकणीनूय बीन लँग्वेज कशी सुदारपाची म्हाका खबर ना. तें सांगता म्हाका की अशें सिटींतले बीन लोक वयता आतां सिटींतले लोक कशें उलयतात तें म्हाकाय खबर ना. हांव म्हाजी लँग्वेज कशी आसा हांव तशेंच उलयतलें न्हू. आनी हें आजून म्हाका सबस्क्रायब करूं ना. आतां कालच्यान पळयता फोन केलो तेका हांवें काल आनी हांवें म्हणलें सबस्क्रायब कर मुगो तर आ म्हणपा लागलें आनी आजून पर्यंत तितलेच सबस्क्रायबर आसा म्हाजे जितले आशिल्ले तितले आनी व्हिडियो पळयता पूण आजून सबस्क्रायब करूं ना. तें एक सांगता तुमकां हांव. सो तें जालें. मागीर तेजे पयलीं आनी एक रिलेटिवान कॉल केल्लो म्हाका की आवाज तुजो मातसो मोठो कर मोठो आवाज येयना नाहीतर एक हें घे म्हणून मायक घे म्हणून. सो मायकूय बीन चिंतलें हांवें मायक घेतलें हांव काल
पळयतालें हांव, म्हाका ऑनलायन तितलें बरी मेळना आनी टायमूय मेळना पळोवपाक. सो मागीर तें घेतलें. सो म्हाका दिसता कितें जाणा, सगळ्यांचें आयकोपाक जाय आनी जें कितें तुमकां जाय न्हू तितलेंच तुमी हें करप. ऐकावे जनाची आनी करावे मनाची अशी एक म्हण आसा. सो सगळ्यांचें आयकोपाचें, जें कितें तुमकां बरें दिसता तें आयकोपाचें, जें कितें नाका तें दुसऱ्या कानान सोडून दिवपाचें. सो हांव कितें जाणा, हांव स्ट्रेट फॉरवर्ड, कितें म्हणटा तें डायरेक्ट तोंडार उलयतां, फाटल्यान उलयना. आनी कोणाक राग येता तेंवूय बीन आसा. मागीर हांवें कितें म्हटलें, फट्ट करून तोंडांतलें म्हाज्या, तेका लागून हांव ते महिला मंडळाक बीन जॉयन जायना, कित्याक म्हाज्या तोंडांतल्यान कसलीं उतरां भायर सरतात अकस्मात. म्हटल्यार म्हाजो तो मिनींग आसना, पूण चुकोन कितें तरी तोंडांतल्यान भायर सरता, मागीर ते आनी नाका म्हटलें आनी हांव ते महिला मंडळाच्या ग्रुपान बीन जॉयन जावना तेका लागून. सो पयलें आसतलें तुमी हांव मार्केटान गेल्लें विकपाक घरे. सो म्हाका लज दिसना, म्हाका कसलीच लज दिसपाक जाय, कित्याक लोक तुमकां पोसपाना, लोक पोसपाक येतले ना. सो आमचे फाटल्या दिसांनी कितें पणसुलां गेली तेवटेन हांगा कुळागरान जी आसा पणसुलां भरपूर लागलेली ह्या वर्सा आनी बेश्टी पडोन वयताली. आतां ती घरांतली म्हणपाक लागली बेश्टी पडोन वयता, कितें फायदो उडोवन, आनी इतली आमी कितली म्हणून खातली भाजी करून. सो आमी सोयऱ्यांकूय बीन दिलें खूब जाणां काडून, मागीर अशीच पडोन वयताली. सो ती म्हाका विचारपाक लागली, तूं व्हरोन विकता बाजारात जाल्यार चल. सो हांव गेल्लें बाजारात विकपाक. तेवूय हांवें थोडे थोडे क्लिप घातल्यात हेजे. तेन्ना हांव हिंदीन ब्लॉग काडटालें, पळयात तुमकां दिश्टी पडटा जाल्यार, मेळटा जाल्यार. हें घरे विकपाक वयतालें हांव. 50 रुपया येदी पिशवी बांदलेल्यो. हांगा सकाळीं फुडें आमी कितल्यांक 4:30 बीन उठ्ठालीं. 4:30 उठोन पयलीं रातची पणसुलां हाडून दवरता, नाल्यार सकाळची एक फावटी, चडशी रातचीच हाडटाली, सांजची हाडटाली. आनी मागीर सकाळीं 4 उठोन फोडप आशिल्लें, फोडटालीं. मागीर एक 6:30 म्हटल्यार हांव वयतालें आनी हांवें सुटी आशिल्ली, सो हांवें घरा आसतालो. मदीं हांव काम करता, हांगा जाली म्हाजी भाजी आनी कोंब आनी मातशें बरें येयलें स्प्राउट्स भाजयेक आनी टेस्टी लागतली भाजी. सो ओके, हांव सांगतालें की पळयात, लोक कितें म्हणटले तें चिंतपाचें ना, तुमकां कितें जाय तें करपाचें. हांवें पयशे जोडले, विकले कितें तें आनी पयशे मेळ्ळे ते दवरले, कितें तरी आमकां यूज जाता. 2-3 फावटी मार्केटान गेल्लें. लॉस कित्याक करपाक जाय तेवूय म्हाका कळना. सो शाय जावप ना, तुमकां जाय तें करप. स्कुलान जावं भुरग्यांक सुद्दां हांव सांगता, ल्हान भुरगीं जी स्कुलान वयतात तेंकां सुद्दां कसलें कितें अशें तुमकां आतां स्कुलान कसलें कॉम्पिटिशन आसा भाग घेवपाचो, स्कुलान कसलें कॉम्पिटिशन जावं बाबा, तुमकां मेळ्ळो प्रायज नाल्यार ना मेळ्ळो, डिमोटिवेट जावप ना. आतां हांगा सुद्दां पळयात, फाटल्या दिसांनी हांगा आमच्या गांवान एक स्पर्धा जाल्ल्यो खूब. सो हांवें सगळ्या हितून पार्टिसिपेट जाल्लें हांव. मागीर 50 मिटर रनिंग आशिल्ली, तितूनय पार्टिसिपेट जालें, तितून म्हाका फर्स्ट मेळ्ळें. मागीर कुकिंग कॉम्पिटिशन आशिल्लें, कुकिंग म्हाका सुद्दां कळना कुकिंगांतलें. ओके, कुकिंगांतलें म्हाका सुद्दां कळना तेवूय सांगता. तरी हांवें कुकिंग कॉम्पिटिशनान भाग घेतलो, घरा कडल्यान करून व्हरप आशिल्लें कितें तरी. सो हांवें ती गुगलाचेर हितून युट्यूबा वयल्यान एक रेसिपी पयली बरीशी आनी ती हांवें घरा कडेन केली. सगळे खूब दीस दिल्ले, अशें पयलीं सांगलेलें की बाबा हें कॉम्पिटिशन आसतलें. सो हांवें कितें कितें सामान लागता तें हाडलें आनी ट्राय केली, फक्त एकदां ट्राय. तेन्नाच कॉम्पिटिशन सांजचें आसा आनी ते दिसा ती हांवें डायरेक्ट करून व्हेल्ली आनी कितें जाता तें जावं म्हटलें. आनी हांवें म्हाजी तकली लडयली मातशी. हें केल्लें बर्ड्स नेस्ट म्हणून केल्लो एक, पोटेटोचो आनी पनीर बिनीर घालून आनी बरी शेवयो बीन तेका कालोवन बरी लायली, ती बीन घातली ना, घालून दिसता म्हाका ती रेसिपी. म्हाका टायमूच मेळना, हांगा सगळें करता म्हळ्यार म्हाका टायम जालो. सो तितून म्हाका थर्ड प्रायज मेळ्ळें आनी हांव सामकें अजाप, म्हाका आनी थर्ड प्रायज कशें मेळ्ळें कुकिंग कॉम्पिटिशनान. हांवें जस्ट ट्राय केलें आनी हांवें ती सॉस घालपाक कितें केलें, हांवें वाटयो बीन अशें पानार घालूना, ताटान दवरुना, अश्यो वाटयो तयार केल्यो केळीच्या पानाच्यो बारीकश्यो येदेल्यो. तितून एक हितून चटणी घातली आनी एक हितून सॉस घातलेलें. सो अशें तरेन तेका लागून म्हाका तें प्रायज थर्ड प्रायज मेळ्ळें. सो कोणेच डिमोटिवेट जावप ना, आपल्याक कितें जाय तें करप, आपल्याक कितें आवडटा तें करप.
सो म्हाका आतां यूट्यूब म्हाका बडबडपाक खूब आवडटा. सो हांवें आतां यूट्यूब स्टार्ट केला. हांव अयांशाक सुद्दां हें करता. अयांश आमचो मातसो शाळें आसा. हांवूय पयलीं तशेंच आशिल्लें शाळें. सो अयांश स्कुलान बी मातसो फाटीं सरता कितें तेका हांव सांगता आरे आतां हें आसा मंडेक आतां तांकां बडबड गीत म्हणपाचें आसा. सो तेका हांवें रे रे पावसाचें हांव ट्राय करता म्हण रे म्हणून तो पाठ करता. पळोवया आतां म्हणटा काय ना तो. हांवूय ताका फुडें काडटलें जितलो जाता तितलो म्हाजे कडेन. खंयचें कॉम्पिटिशन आसा आनी ताणें पोरूं सुद्दां तो ल्हान आशिल्लो हितून आशिल्लो शिशुवाटिकेन. तेन्ना ताका हांवें तांकां सगळ्या भुरग्यांक धांवपाक लायता. सो हांवें ताका इतलो चियर केल्लो तो 2 कितल्या हितून फर्स्ट येयलो रनिंगेक. मागीर आनी कितें तांकां तशें धांवून मागीर ते मोती घालपाचें आशिल्लें. सगळे हितून तो फर्स्ट सेकेंड असोच येयला. सो हांव ताका चियर करता जाता तितल्या सगळ्याक ताका भोंवडयता. मागीर जें कितें एक्सप्लोर करपाक मेळटा तितलें ताका एक्सप्लोर करपाक लायता. मागीर किचनान सुद्दां ताका हांव एक एकदां हांगा दाखयता कितें तो आपूण जावन पयलीं ताका खूब आवड आशिल्ली ल्हान आसतना. तो हांगा बसून तेणें ऑमलेट सुद्दां केल्या. इंस्टाग्रामार रील आसतलो एक ऑमलेट केल्ली तेणेंच जावन गेल्या. तुमी बीन अशें करात. कितें तरी काम घरांतली हावजवायफ आसा तांकां सुद्दां सांगता हांव. घरांत बसून कांयच जायना फायदो. कितें तरी बाबा आपल्याक कसली आवड आसा कपडे शिवपाची आवड आसा जाल्यार कपडे शिवपाचे. कितें तरी शिकपाचें कपडे शिवपाक खंय तरी अश्यो आसता ते सगळे क्लासी आसा कसल्यो कसल्यो. कुकींग आसा कुकींग क्लासीस. तुमकां जे कितें आवड आसा ती सुद्दां तुमी अशी ऑनलायन सुद्दां हांगा. तुमकां जर कुकिंगेची आवड आसा तुमी यूट्यूब सुद्दां एक चॅनल क्रिएट करपाक शकता. तेजे वयल्यान तुमी तुमचे जी आवड आसा ती दाखोवपाक शकता. आतां म्हाका कुकींग कांय तितलें कळना. हांव तरी ट्राय करता केदें केदां तुमकां रेसिपी दाखयता त्यो बीन यूट्यूबा वयल्यो पळयता हांव. आनी मावशी बीन म्हाजी मातशी बरी एक्सपर्ट आसा रांदपाक. सो तिजे कडल्यान केन्नाय विचारता ती सुद्दां बरी करता कितें. हांवें खुबश्यो रेसिपी तिज्योच दाखयल्यो आसतल्यो म्हाका दिसता अश्यो. कडी मात म्हाका नुस्त्याची कडी तितली जमना. म्हाका तितली जायत ना म्हाजे कडेन नुस्त्याची कडी करता. पळयात भाजी तयार जाली नाल्यार म्हणटाली हे बेश्टे एक्टींग करताले थंय भाजी करपाची. हांगा उलयता उलयता म्हाजी भाजी सुद्दां तयार जाली. घमघमीत वास सामको सुंगटाचो. सुक्या सुंगटाचो वास येता बेस्ट सामको. यमी बेश्टीच खाव कशी दिसता म्हाका ही भाजी. सो भाजी म्हाजी हांगा चालू आसा धापून दवरल्या शिजपाक बरी. आनी वास सामको घमघमीत येता. आनी इतलें सांगपा आशिल्लें. सो आयचो तुमकां ब्लॉग कसो आवडलो काय ना तो कमेंट करून सांगात. आनी व्हिडिओ लायक करात आनी चॅनल सबस्क्रायब करपाक विसरो नाकात. नाजाल्यार